फोंड्याचो काँग्रेस आमदार रवी नायकाचे दोगूय पुतांनी बिरेस्तारा भाजपात प्रवेश केला. गोंय प्रदेश भाजप कार्यालयात बिरेस्तारा आमदार रवी नायकाच्या दोगूय पुतांक प्रदेश भाजप अध्यक्ष सदानंद शेट तानावडेन येवकार दिला. रॉय नायक आनी रितेश नायका सयत बिरेस्तारा तांच्या वांगड्यांनी भाजपात प्रवेश केला. रॉय आनी रितेशाक भाजपात प्रवेश दितना गोंयचो राज्यसभा खासदार विनय तेंडुलकर, उत्तर गोंयचो खासदार केंद्रीय आयुष मंत्री श्रीपाद नायक आनी हेर मानेस्तूय हजर आसले. आज आमी रॉय रवी नायक आनी रितेश रवी नायक ह्या दोगांचो भारतीय जनता पार्टीन रजिस्टर करंड एक बरे दीस दिसता तांकां की भारतीय जनता पार्टीन प्रवेश करपाक जाय म्हणून, पूण एखादो प्रवेश करपाक सुद्दां योग येवचो पडटा आनी त्यामुळे आज बऱ्या तरेचो योग आज तांचो प्रवेश हांगा घडोवन हाडिल्लो आसा. देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी देशाचे राज्य चलयतात आनी आज गोंया भितर सुद्दां आमचें राज्य आसा आनी हाका लागून बऱ्याच जाणांक दिसता की भारतीय जनता पार्टी भितर प्रवेश करप. हांव तेंचें पक्षा भितर स्वागत करतां आनी ते भारतीय जनता पार्टीच्या कामा भितर स्वताक इन्वॉल्व करून घेतले अशें हांव समजतां. ड्रग्स प्रकरणात रॉय रवी नायक आसलो अशें भाजपान केन्नाच म्हणूंक ना. भाजपान अशें म्हळां म्हूण पुरावो आसल्यार कोणी दाखोवन दिवचें अशें आव्हान प्रदेश भाजप अध्यक्ष सदानंद तानावडेन पत्रकारांनी विचारिल्ल्या प्रश्नाचेर जाप दितना केला. रॉय कितले तरी रॉय आसात, तोच रॉय म्हणून रॉय रवी नायक. तूं म्हाका सिंगल एक दीस तरी दाखय, कारण हांव भारतीय जनता पार्टीचो प्रदेश अध्यक्ष पयलींचो आसा. हांव जनरल सेक्रेटरी फॉर लास्ट 6 years 8 7 years, आतां हांव 6 महिने जाले. एक दीस तरी रॉय रवी नायक हांव स्पेसिफीक सांगता. आतां तूं खंयच्या रॉयचे, कारण रॉय खूब आसतले. तुमी म्हाका स्पेसिफीक दाखयात, हांव उत्तर दिता. म्हजी पार्टी ना, म्हजी पार्टी हांव कॉन्फिडंटली सांगता की म्हज्या पार्टीन रॉय रवी नायक स्पेसिफीक सांगता, रॉय रवी नायक हाचेर केन्नाच एलिगेशन करूं ना. तुमचे कडेन जर आसत डेफिनेटली दाखयात, हांव उलयतां, तुमी दाखयात तेका. त्यामुळे हांवें स्पेसिफीक सांगला, आमी पक्षान रॉय रवी नायक रितेश रवी नायक ह्या दोग जाणांक घेतले आसा. आतां तुमी आनी खंयचेर रॉय सांगत जाल्यार तेका हांव कांय सांगूं शकना. राज्य मुखार व्हरपाक देशान मान आशिल्ल्या पक्षात आसप बरें म्हूण आमी भाजपात प्रवेश केला अशें रितेश नायकान भाजपात प्रवेश केल्या उपरांत पत्रकारांक सांगले. सगळे आमचे फॅमिली मेंबर्स, वेलविशर्स, कार्यकर्ते हेंचे कडेन आमी डेलिब्रेशन केले आनी तेणें एकूच सांगलें की फुडें वता जाल्यार आमी भारतीय जनता पार्टीचे शिवाय कांय पर्याय ना. फुडें आमचे स्टेट फुडें व्हरता, गोंयाक डेवलपमेंट जावपाक जाय आनी गोंय स्टेट फुडें व्हरपाक जाय जाल्यार गोंय भारतीय जनता पार्टी हेचेर कांय पर्याय ना. म्हणून हांवें मागीर विचार केलो आनी पयलें की जी भारतीय जनता पार्टी जी ऑर्गनायजेशन जे स्किल्स आसा तेंचे डिसिप्लीन पार्टी आनी तेंचे मेंबरशीप सुद्दां अराउंड 4 लाखाचे वयर आसा आनी ते गांवांत तेंचे संबंद आसा, लोकां कडेन कनेक्टेड आसा आनी अशें यूथ सुद्दां बरे प्रमाणान तेंचे वर जोडले गेले आसा. पूण म्हाका दिसता आमी तें सगळें पळोवन म्हाका दिसलें की कांय रॉयाक भितर नरेंद्र मोदी शिवाय प्रमोद सावंत आसा, ते बरे काम करता.